नमस्कार. गोंयांत आमच्या 12 मंत्री आसात. ह्या मंत्र्यांमदले चडशे मंत्री अपेशी जाल्यात. आनी अपेशी म्हणजे तांणी खूब प्रयत्न केला, प्रामाणीक प्रयत्न केला, पूण ताका फळ येवंक ना अशी गजाल न्हय. ते मुळांतच कार्यक्षम नाशिल्ल्यान वो मंत्री म्हणून कॅपेबल नाशिल्ल्यान ते अपेशी थारल्यात. आनी ह्या अपेशी थारिल्ल्या मंत्र्यां मदीं चडांत चड कोणूय जर अपेशी थारला आसत जाल्यार ते मंत्री गोविंद गावडे. तांचे कडेन 2 खातीं आसात आनी म्हत्वाची खातीं गोंयचे नदरेन. एक कला संस्कृती खातें आनी दुसरें खेळां खातें. ह्या दोनूय खात्यांनी बरें कितेंय करून दाखोवपा सारकें खूब आसा. पूण मंत्री गोविंद गावडे कांयच करून दाखोवंक पावले नात. अपेसा फाटल्यान अपेस, अपेसा फाटल्यान अपेस. आनीक अजाप म्हळ्यार त्या अपेसा खातीर सॉरी म्हणचे सुवातेर, माफी मागचे सुवातेर ते दुसऱ्याक दोश दितात. केन्ना तंत्राक दोश दितात जाल्यार केन्ना कलाकारांक दोश दितात. आतां तांचें हें प्रकरण वाडत चल्लां. एक आंदोलनूय सुरू जालां. लोकांक कला अकादमी बरे भशेन चलिल्ली जाय, गोंयची उबरू वचची अशें तांकां दिसना आनी म्हणून ते हें करतात. म्हाका दिसता हें गोविंद गावडे हांचें अपेस इतली थरार पावलां की तांणी आतां मंत्रीपदाचो राजिनामो दिवचो. हो व्हिडियो करतना आनी तांणी राजिनामो दिवचो अशें म्हणटना हांव जबाबदारेन उलयतां हाजी म्हाका जाणविकाय आसा. आनी दुसऱ्याय 2 जाणविकायांची म्हजे मतींत याद आसा. तातूंतली पयली जाणविकाय अशी की हालींसरा आमच्या गोंयांत एक फॅशन जाल्या. कोणेय मांडिल्ल्या मुद्द्याक जावं विचाराक जाप दिवंक जेन्ना येना वा कोणूय सत्य उक्ती करून दाखयता आनी ते लिपोवपाक मेळना तेन्ना धर्म वयर काडटात, जात वयर काडटात. तेन्ना आर्ग्युमेंट नासतकच कशेय रितीन उलयतात आनी वागतात. कसलो आरोप केन्ना कोण करीत हाचो नेम ना, मुद्दोच ना म्हणटकच मागीर कांय जाण निशेध करतात. आनी निशेध करपाक कांय लागना न्ही, बुद्दय लागना आनी मुद्दोय मांडचो पडना. कांय जाण बावली लासतात. सोंपें काम. सिगरेट पेटोवपाचे ऐवजी ती काडी काडून बावल्याचेर उडोवपाची. बुद्द जाय अशें ना. हें गोंयांत खूब चल्लां हाजी म्हाका जाणविकाय आसा. दुसरी जाणविकाय आसा ती अशी की बीजेपींत व बीजेपीच्या सरकारांनी कसलेय चुकीची व घडणुकेची नैतीक जबाबदारी मानून घेवन मंत्रीपदाचो राजिनामो दिवपाची परंपरा ना. घडये आपल्यानी एक नैतीक जबाबदारी आसा हाजी जाणविकय तांकां नासूये. आमचे आदले प्रधानमंत्री लाल बहादूर शास्त्री हे आदीं रेल्वे मिनिस्टर आशिल्ले आनी तांचे कारकिर्दींत
एक मोठो रेल्वे अपघात जालो आणि तो अपघात जातकच ताची नैतीक जबाबदारी आपल्याचेर घेवन लाल बहादूर शास्त्रींनी राजिनामो दिलो मंत्रीपदाचो. आता हे आयचे काळात घडटले अशें धरप व्हडलेशें शाणेपणाचें जावचें ना, पूण ताचें भान तरी आसचें की बाबा ही चूक घडल्या, ची नैतीक जबाबदारी आपल्याचेर आसा, पूण तें भान पसून नासता. वेल्यान दुसरे कोणाचेर तरी दोश घालपाचो, दुसरे कोणाक दोशी थारावपाचो, हें चड चलता. एक देख दिवची जाल्यार आज आमच्या केंद्रांत रेल्वे मंत्री आसात ते अश्विनी वैष्णव. आज मेरेनच्या तांचे कारकिर्दींत उण्यांत उणें 8 ते 10 मोठे अपघात जाल्यात रेल्वेचे. कांय अपघातांनी लोक कितलोसो मेला, पूण तांणी चुकून पसून केन्ना राजिनामो दिवपाचो विचार करूंक ना, कारण तें तांचे परंपरेंतूच बसना. ही चूक अमक्या मनशाक लागून जाली, ही चूक अमक्या तंत्रज्ञानाक लागून जाली, अशें करून त्या चुकीचें समर्थन करपाचो एक प्रयत्न जाता. म्हणटकच ह्यो दोनूय गजाली म्हजे मतींत आसात आनी त्यो मतींत धरूनच हांव हो व्हिडिओ करतां आनी मंत्री गोविंद गावडे हांचो राजिनामो मागतां. कोण म्हणून हांव हें करतां? मंत्री आसात गोविंद गावडे आनी हांव एक गोंयकार नागरीक, ह्या देशाचो नागरीक जो गोंय राज्यांत रावता. आनी गोंय राज्याची अब्रू वचची न्हय, लज वचची न्हय अशें म्हाका दिसता. ते खातीर प्रत्येक खातें हें सारकें चलपाची गरज आसा. उण्यांत उणें म्हळ्यार तें सारकें चलोवपाचो प्रामाणीक हावेस आसपाची गरज आसा. तो दिसना. आनी मंत्री गोविंद गावडे हांच्या संबंदान सांगचें जाल्यार तांकां ती जाणीव आसा अशें बिलकूल दिसना. ते उलयतातय इल्लेशें चड. कितें आसता, जेन्ना चूक आपली आसता तेन्ना मनशान मातशें मारतें घेवपाची गरज आसता आनी चुकल्या कितेंय कोणाकय अडचण जाली जाल्यार आमकां माफ करचें, ही चूक सुदारून फुडें आमी बरी सेवा दिवपाचो प्रयत्न करतले अशें जर कोणूय मंत्री म्हणत जाल्यार ताजे भुशीं इल्लीशी सहानुभूती निर्माण जावं येता. पूण जर कोणें उर्मटपणान ना आमची कांय चूक ना, मनशाची कांय चूक ना, ती तांत्रीक चूक, तुमी अमक्या खातीर सुपारी घेवन काम करतात, तुमी तमकें करतात अशें म्हणून वयल्यान कलाकारांचेरूच आरोप करप, हें मंत्र्याचें कर्तव्य न्हय. ताची जबाबदारी वेगळी. आनी ती जबाबदारी मंत्री गोविंद गावडे हांणी अजून वळखूंक ना. कितलेशे प्रसंग तांचे कारकिर्दींत घडल्यात जाची तांकां लज दिसूंक फावता, पूण तांणी हें मारतें घेवन जें सांगपाचें तें करूंक ना. कारण ते विसरल्यात की ते लोकांचे सेवक. आनी ते आनीकय एक गजाल विसरल्यात की कला अकादमी सारकी संस्था जेन्ना कोणाकय नाटक करपाक थिएटर दिता, ऑडिटोरियम दिता, तेन्ना तें फुकट दिना, पयशे घेता. म्हणजे पयशे घेता जाल्यार तुवें बऱ्यांतली बरी सेवा दिवपाक नाका. हें
वेव्हारांतलें सादेशाणेपण. पूण मंत्री गोविंद गावडे हांची चलणूक पळयली जाल्यार अशें दिसता की हांवें तुका तिकेटींनी नाटक लावपाक पयशे घेवन ऑडिटोरियम दिला, हो तुजेर व्हडलो उपकार केला. आनी हांगाच तांचें चुकलां. आनी म्हणून हांव म्हणटा की मंत्री जावपाक जी एक पात्रताय जाय, बुद्धीचीच अशें म्हणना, मनीसपणाची, ती पात्रताय मंत्री गोविंद गावडे हांच्या स्वभावांत दिसना. आतां हांवें आदीं म्हणलें तशें आरोप करतलो जाल्यार म्हजेरूय करुया तो फाल्यां, हाजे पयलीं जाल्यात. पूण हो विशय धर्माचो न्हय, हो विशय जातीचो न्हय, हो विशय आनी कसलोच न्हय. ते मंत्री आनी हांव नागरीक हें आमचे दोगां मदलें नातें. आनी त्या नात्यान तांचे कडल्यान जी म्हजी अपेक्षा आसा, म्हजी हांव म्हणटा इतल्या खातीर की हांव उलयतां म्हणून, पूण सगळ्याच लोकांची आसा, ती अपेक्षा तांचे कडल्यान पूर्ण जायना. आनी जायना हाजी तांकां वायट दिसना. आनी म्हणून ही मागणी करची पडटा. आतां तांचे कडेन 2 खातीं जीं आसात म्हळें हांवें, तातूंतलें एक खातें कला आनी संस्कृती खातें. ह्या खात्या सकल कला अकादमी येता. तांणी आपल्याकूच कला अकादमीचो अध्यक्ष नेमला, हाची गरज नाशिल्ली. मंत्रीपद ही मोठी सत्ता, मंत्रीपदाचे अधिकार कितलेशेच चड, अध्यक्षा परस मंत्री वयर, अशें आसून तूंच मंत्री आनी तुज्या हाता सकल आसा तो अध्यक्षय तूंच. हें विचित्र दिसता. संवसारांत अशें घडना. पूण स्वार्थ मनशाक हें करूंक लायता. ही एक गजाल जाली. आतां दुसरी गजाल आयली जेन्ना टेंडर काडनासतना तांणी कला अकादमीचें हें ऑडिटोरियम जें पळय आसा तें भरपूर कोटी खर्च करून सुदारपाचें थारायलें. म्हणटकच विधानसभेंत हो प्रश्न आयलो की टेंडर काडनासतना येदें मोठें काम तुमी हें कशें करतात. तर ताका मंत्री गोविंद गावडे हाची जाप अशी की शहाजहानान ताजमहाल बांदतना टेंडर काडिल्लें काय म्हणून. म्हणटकच दुर्दैवान अशें म्हणचें पडटा की ते मोगल बादशाह पळय आशिल्ले तांच्याच परंपरेंतलो होय मोगल बादशाह काय म्हणून. आज आमी लोकशायेंत वावुरतात. लोकशायेंत सरकारान कशे रितीन वागचें, कशे रितीन वेव्हार करचे हाचे नेम आसात. आनी ते नेम तूं पाळना हाचें समर्थन करपाक शहाजहानाची ताजमहालाची उपमान दिता. आतां जो बांदला टेंडर काडनासतना शहाजहाना भशेन, तो ऑडिटोरियम कितलो बरो जाला. ताजमहाल पळोवंक जशी लोकांची गर्दी जाता तशी आतां कला अकादमी पळोवपाक गर्दी जातली अशें मंत्री गोविंद गावडे समजतात. म्हणटकच कळटा की हातूंत लोकशायेंतली भावना ना. आपूण लोकांचो सेवक. लोक आपल्याक आपल्या जोडीच्या पयशांतल्यान पगार दितात. हें कांय मंत्री जे विसरतात तातूंत गोविंद गावडे हांचो आस्पाव जाता. म्हणटकीर लोकांची सेवा करप हें तुमचें कर्तव्य. तर मागीर ह्यो सगल्यो संस्था सारक्यो चलूंक जाय. संस्थेची जर कितेंय वास्तू आसा, ऑडिटोरियम आसा, तेंय सारकें चलूंक जाय आनी तें सारकें चलता म्हणपाची खात्री करपाची जबाबदारी तुमची. पूण ती जबाबदारी ना असो ताजो अर्थ जाता. कोणूय जेन्ना मोगल बादशाह जाता तेन्ना तो राज जाता, हो सम्राट जाता. ताका विचारपी आनी कोण नासता. फायनल उतर ताजें. तशें
मंत्री गोविंद गावडे हांचे नेम ना, कायदे नात, लोकां विशीं जबाबदारी ना, लोकांक जाप दिवपाची जबाबदारी ना. शाहजहानाक ती नाशिल्ली, कारण ती राजेशाही, तातूंतय मोगलांची. म्हणटकच ही जी मोगल बादशाह जावपाची प्रवृत्ती आसा ती ह्या मंत्री गोविंद गावडे हांच्या अभ्यासाचें मूळ. लोकशायेंतलो मंत्री कशे ते वागच नात. आनी आयचो काळ हो मोगल बादशाहाचो न्हय. म्हणटकीर ह्यो दोनूय गजाली जुळनात. आनी हाची जाणविकाय तांकां ना म्हणून हें घडटा. कला अकादमीच्या ऑडिटोरियमाची एसी वेवस्था सारकी चलना. आतां हाजेर मंत्री गोविंद गावडे हांचें म्हणणें कितें, अरे काल बरी चलताली, पयर हांव एक कार्यक्रमाक आयिल्लो तेन्नाय बरी चलिल्ली. काल जो फुटबॉल खेळ्ळा ताका आज हार्ट एटॅक येवंक शकना. काल जो जॉगिंगाक गेला ताका आज स्ट्रोक येवंक शकना. शकता न्ही तें, तंत्र न्ही तें, यंत्रय आसता थंय केन्ना केन्नाय, आनी मनीसय चुकूंक शकता. म्हणटकच काल हें घडलें ना, पयर तें घडलें ना म्हणून तें आज घडलें ना अशें सांगपाचो हेतू आज तें घडूंक शकता न्हय. आनी तें घडलां हें कळटा न्हय. आवाजाची वेवस्था सारकी ना, विजेची वा लायटिंगाची वेवस्था सारकी ना. आतां नाटक वा कसलेंय परफॉर्मन्स, संगीताचें आसूं, नाटकाचें आसूं, नाचाचें आसूं, ह्यो गजाली खूब म्हत्वाच्यो. ताका लागून नाटकाची वाट लागूंक शकता. आनी दोन नाटकांच्या संबंदान असल्यो आडखळी आयल्यो. एका नाटका वेळार लायटिंगाची वेवस्था सारकी चल्ली ना, आनी दुसरी नाटकाच्या वेळार एसी चलना म्हणून नाटक सुरू जावपाकच पाऊण वर गेलें. अशे वेळार मंत्री गोविंद गावडे हांचें कर्तव्य आशिल्लें की बाबरे रागार जावं नाकात, कितेंय तरी इबाडलां जें आमकां पयलीं खबर नाशिल्लें, पूण आमी तें आतां जाग्यार घालतले, वायट धर नाकात अशें सांगल्यार घडये त्या कलाकारांकय मातशें बरें दिसतलें आशिल्लें. पूण मंत्री गोविंद गावडे कसली भास उलयले, उर्मटपणाची. चुकीक नैतीक नदरेन जबाबदार आसूनय बी भास उलयले ते उर्मटपणाची, दुखोवपाची. कोणाक म्हळें तूं सुपारी घेवन कितें करता, आनी कोणाक आनी कितें म्हळें. हें मंत्र्याचें काम न्हय, हें मंत्र्याचें कर्तव्य न्हय, ही मंत्र्याची जबाबदारी न्हय. हातूंत कितेंय जर येता जाल्यार ती थोडीशी बेजबाबदारी. इतल्यान सोंपना. हें जालें कला अकादमीचे ऑडिटोरियमाच्या संबंदान. पूण एक लक्षांत दवरूंक जाय की हांगा इतल्यानच हो प्रश्न सुटना. ह्या ऑडिटोरियमाक नांव दिनानाथ मंगेशकर हांचें दिलां. म्हणटकच जेन्ना ऑडिटोरियमाची अब्रू वता तेन्ना तुमी दिनानाथ मंगेशकर, मास्टर दिनानाथ मंगेशकर हांचो अपमान करतात. पुण्यांत पयर घडलां. दिनानाथ मंगेशकर हांचें नांव दिल्लें एका हॉस्पिटलांत एक बायल गुरवार जातना गेली, आनी ताका लागून त्या हॉस्पिटला विशीं मोठो बोवाळ जालो. आनी मागीर हेडलायनी कश्यो येतात, दिनानाथ मदें अशें घडलें, दिनानाथ मदें तशें जालें. म्हणटकच अब्रू कोणाची वता हांगा, बशिल्ले कडेन दिनानाथ मंगेशकरांची. जाणी बरें कितेंय जावचें समाजा खातीर आपल्या हातांतल्यान म्हणून हें हॉस्पिटल सुरू केल्लें, तांकां कितलें दुखपाचें तें आमकां गोंयकारांक आज दुखता. गोंयकारांच्या पयशांतल्यान गोंयच्या
पहिल्या सरकारांतले पहिले मुख्यमंत्री भाऊसाहेब बांदोडकार हांणी ती वास्तू उबारिल्ली. मास्टर दिनानाथ मंगेशकर हांचेंय नांव तांणी दिल्लें. म्हणटकच कितले लोकांची अब्रू हातूंतल्यान गेली ताची कल्पना करात. मंत्र्याची गेलीच, गोंय सरकाराची गेली, आनी जे बाडे आज नात आमचे मदीं त्या भाऊसाहेब बांदोडकराची गेली आनी मास्टर दिनानाथ मंगेशकराची गेली. हे खातीर तरी मंत्री गावडे हांकां खंत भोगूंक जाय आशिल्ली आनी ती खंत तांच्या उतरांतल्यान व्यक्त जावंक जाय आशिल्ली, पूण तें घडूंक ना. दुसरी गजाल, कला आनी संस्कृती खात्या सकल सेंट्रल लायब्ररी येता, जिका कृष्णदास श्यामा राज्य ग्रंथालय हें नांव दिल्लें आसा. ह्या ग्रंथालयांत पोन्नी पुस्तकां आसात आनी ती सांबाळून बरे भशेन दवरतलो जाल्यार ती एअर कंडिशन्ड सुवातेर आसूंक जाय. कितलोसो तेंप एअर कंडिशन सारकें चलना जालें. थंय जे वताले तांकां तें खटकूंक लागलें, तांकां भिरांत दिसूंक लागली पुस्तकां इबाडून वतलीं म्हणून. तांणी बोवाळ केलो, तांणी मंत्र्याच्या कानार घालें, पूण कांयच घडलें ना. म्हणटकच जीं पुस्तकां सांबाळून दवरूंक जाय, गिन्यान तें, तीं पुस्तकां बरे तरेन उरूंक जाय इतली जाणवी काय मंत्री गोविंद गावडे हांकां ना. भाशणां व्हडलीं व्हडलीं करतात मू ते, तीय बी भाशणां नाटकांतलींच, तरवार कमराक बांदून आनी माथ्याक जिरे टोप घालून करपाची. ग्रंथालय कित्याक करतात? पुस्तकां दवरपाक, ती लोकांक येवन वाचूंक मेळची म्हूण. पोन्नी पुस्तकां आसा तांचो सांबाळ करपा खातीर खाशेली वेवस्था करची पडटा, आनी एक वेवस्था म्हणटा ती एअर कंडिशनींग. तें जर सारकें ना जाल्यार ताबडतोब ती वेवस्था करप हें सरकाराचें म्हणजेच मंत्र्याचें कर्तव्य आशिल्लें. पूण तें ताणें केलें ना. परिणाम कितें जालो? निमाणे कडेन कोर्टाक आदेश दिवचो पडलो तें एसी सारकी करात म्हणून. लज दिसपाची न्ही. एसी सारकी करात ग्रंथालयांतली म्हणून कोर्टान आदेश दिवचो पडटा सरकाराक. म्हणजे इतलेंय सरकाराक कळना. आतां सरकार म्हणटा आसतना तातूंत हांगा ह्या बाबतींत मंत्री येता, खात्याचो डायरेक्टर येता आनी संबंदीत लोक येतात जे सेंट्रल लायब्ररी कडेन संबंद आसा ते. आतां कोण जाणा ताणें आपलें कर्तव्य केल्लें जाल्यार, आनी मंत्री गावडे हांणी ताका कांय वालोर दिवंक ना जाल्यार खबर ना. पूण एक गजाल खरी की कोर्टान आदेश दितकच मागीर एसी सारकी जाल्या. सरकार म्हणटा तें अशें चलप कोर्टाच्या आदेशान. हाजी लज मंत्री गोविंद गावडे हांकां दिसूंक जाय आशिल्ली, पूण ती दिसता अशें दिसना. हें जालें कला आनी संस्कृती खात्या विशीं. दुसरी खातें तांचे कडेन आसा तें खेळां खातें. खेळ गोंयकारांच्या आवडीचे, जशी कला आवडीची तशी खेळय बी आवडीचे, तरेचे खेळ. ते नदरेन तांचो अचिवमेंट शुन्य. गोंयांत खेळांच्या संबंदान कितेंय बाबा खूब बरें जालें, खंयचो एक आमचो खेळगडो वयर सेंट्रल टिमींत पावलो वो आनी खंय पावलो अशें घडूंक ना. नॅशनल गेम्स जावपाच्यो आशिल्ल्यो गोंयांत, पूण सरकाराची तयारी नाशिल्ल्यान त्यो धुकळून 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 फुडें वचत गेल्यो. 2 वर्सां गेलीं, 3 वर्सां गेलीं. मागीर वरिश्ठ समितीन जी ह्या नॅशनल गेम्सां विशीं निर्णय घेता तांकां धमकी दिवची पडली गोंय सरकाराक. अमूक तारखे मेरेन करात, नाजाल्यार आमी ती गोंय भायर व्हरतात म्हणून. आनी ती धमकी पडटकच मागीर गोंय सरकारान
तंबू बांदून वा कशाय रितीन त्यो नॅशनल गेम्स करून सोंपयल्यो. ही रीत न्हय सरकार चलोवपाची. आमकां तर कळ्ळेंच अपेस, पूण ते वरिश्ठ समितीकय अपेस कळ्ळें. ते परत कितेंय गोंयान मागलें जाल्यार अशें कितेंय दितले काय कितें हो प्रश्न आसा. आनी हाका जबाबदार कोण? पयलो मंत्री न्ही, मागीर बाकी सकल सगळे आसात ते. म्हणटकच असले गजालींनी खूब मोठें अपेस मंत्री गोविंद गावडे हांकां आयलां. हे अपेस तांणी खरें म्हणत जाल्यार खूब सिरियसली घेवंक जाय आशिल्लें. कित्याक हांवें अश्विनी वैष्णवाचो देख दिल्ली की 8-10 अपघात मोठे जाल्यात तरी तो हालना. तशी अपेसा फाटल्यान अपेसां आयल्यांत तरी मंत्री गोविंद गावडे आपलीच उर्मटपणाची भास उलयतात. कितलो तेंप चलतलें अशें? सरकार अशें चलोवंक फावना. आनी जर सरकार अशें चलोवंक फावना जाल्यार दरेक मंत्र्यान, मंत्री गोविंद गावडे हांचे सयत, आपलें कर्तव्य आनी आपली जबाबदारी कितें तें पयलीं वळखूंक जाय आनी त्या प्रमाणे वागूंक जाय. मंत्री गोविंद गावडे चुकल्यात. पयलीं चुकल्यात सेवा सारकी दिवपाक ते अपेशी थारल्यात म्हणून. आनी दुसरी चुकल्यात मागीर सॉरी म्हणनासतना वयल्यान उर्मटपणाची भास उलयल्यात म्हणून. हें गोंयकारांच्या स्वभावांतलें न्हय. पूण मंत्री गोविंद गावडे हे गोंयकार. म्हणजे समस्त गोंयकारांक हाजी लज दिसूंक फावता. आनी हें जर अशें चालू उरलें तर मागीर एक दीस प्रसंग येवं येता, बंद करात ती कला अकादमी, बंद करात ती सेंट्रल लायब्ररी, आसूं कांय नाका पूण अशे तरेचो कारभार नाका. ही परिस्थिती गोंयकारांचेर हाडटले आनी तिका मागीर उदरगत म्हणूंक जातली, विकास म्हणूंक जातलो. तो विकास जावचो ना, ती अधोगती जातली. पयलींच गोंय देंवत आसा सगळे क्षेत्रांनी. तातूंत भितर ही आनीक एक भर पडटली. आनी म्हणून गोविंद गावडे हांणी खिणभर आपल्या अंतस्करणाक हात घालचो की हें जें सगळें घडटा तें नॉर्मल, स्वाभावीक रितीन घडटा काय खंय तरी कोणाची तरी चुकता, कोण तरी उणो पडटा म्हणून घडटा. आनी कोणूय उणो पडलो जाल्यार ताची नैतीक जबाबदारी मंत्री गोविंद गावडेचेर येता. आनी हेच खातीर तांणी राजिनामो दिवचो अशें हांव म्हणटां. आज हांगाच थांबता. तुमकां हे विचार पटले जाल्यार लायक करचें, शेअर करचें, सबस्क्रायबूय करचें. सगळ्यांचें बरें जावं अशें मागतां.